हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. आयज हांवें साळावली डॅम आनी इंडिपेंडन्स डेया खातीर हांगा लायट शो केल्लो आसा. तुमी व्हिडियोन कंटिन्यू रावा, तुमकां लायट शो पळोवपाक मेळटलो. हांगा तुमकां एंट्री करतना रजिस्टर करपाक पडटा नांवाची एंट्री आसा. आनी आमी आतां चलत वयताय पळय, हांव आनी रोहीत येयला. रोहीत आसता ताजे बरोबर व्हिडियो. आनी आमी आतां वयताय पळय, मुखार तुमकां आतां लायट शो पळोवपाक मेळटलो. हेजे पयलीं हांवें एक व्हिडियो घातलेली, तितून नॉर्मल व्यू दाखयलो तुमकां. आनी आतां हांव तुमकां लायट शो दाखयतलो. समज तुमी येता जाल्यार मातशें बेगीन येवपाचें. 9 o'clock ते बंद करता खंय. आनी आतां टायम जाला, कितलो जाला रोहीत टायम? 8:45 टायम जाला. आमी मातशें लेटूच पावल्या, पूण आमी पळोवन कशे भशेन वयतले. पळय हांव आनी आतां रोहीत वयता पळय, चलत वयता पळय. रोहीत हांसता कित्याक रे? तो म्हणटा आपल्याक व्हिडियोन घेयनाका, लजता आमचो रोहीत. आनी हांगा लोकांची गर्दी आसा, लोक येता आनी वयता लोक आतां, आनी आमी येता. तुमी पळोवपाक शकता, लायट शो पळोवपाक शकता कसो दिसता. तर हेजो फ्लॅगाचो तेंच्यांनी लायट शो केला. आनी उदक पळय सुकप पडटा सामकें भितून, आनी असो लायटींग घातला. बेस्ट लायट दिसता सामक्यो. आनी लोक खूब येयल्ले आसा हांगा लायट शो पळोवपा खातीर. पळोवपाक शकता लायट शो. सामको क्रेजी दिसता, सामकी वायब्स हांगा. तुमी पळोवपाक शकता फ्लॅगाचे लायट शो केला हेंच्यांनी. आनी फूल वायब्स सामकी हांगा. मजा येयली सामकी पळोवन. रोहीत कितें म्हणटा? वाफ मारता भित्त वाफ मारता आनी हांगा सामकें भिजता. आनी असो सकयल्यान लायट शो केल्लो आसा तेंच्यांनी. स्टेप्साचेर आमी देंवता पळय तो. आनी हांगा म्युजीक लायिल्ली आसा, कॉपीरायट पडपाक शकता म्युजिकाची. आनी हांगा सामको स्प्लॅश पडटा, सामकें भिजताय आमी. स्प्लॅश सामको कसले पडटा रे, धांवया धांवया. हांगा सामको स्प्लॅश पडटा उदकाचो. पळय वाव, तुमी हांगा पळोवपाक शकता फ्लॅगाचे तेंच्यांनी लायट्स हें करून शो केल्लो आसा. आनी हांगा सकयल उदक पडटा पळय डॅमाचें. वाव, बेस्ट दिसता सामकें. तुमी येवन हांगा विजीट करपाक शकता. क्रेजी सामकें हांगा आतां व्यू. तुमी हांगा पळोवपाक शकता साळावली डॅमाची सकयल्यान पयल्यातल्यान फ्लो पडटा पळय तो सामको क्रेजी दिसता पळय हांगाच्यान. वाव, वायब्स सामकी हांगा. येवन तुमी विजीट करपाक शकता. तुमी हांगाच्यान पळोवपाक शकता सामको स्प्लॅश मारता हांगा. आनी हो फ्लॅग हो पळय, फ्लॅग पळयात. सामकी स्प्लॅश मारता हांगाच्यान. मदीं तें सर्कल आसा न्हू, तेच्या खातीर तेजो स्प्लॅश मारता हांगा. आनी हांगाच्यान लायटींग शो पळया. म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता की सामको उदकाचो स्प्लॅश मारता. आनी सामकी वायब सामकी बरें मजा येयली. म्हाजो मातशें लूक वेगळो दिसतलो हांवें, कित्याक केस मातशे कट केल्ले आसा आनी चेंजीस लूक दिसता. तुमी पळोवपाक शकता आमचो इंडियेचो फ्लॅग वाऱ्याचेर कसो नाचता पळय सामको हालता असो. आनी सामकें बरें दिसता वायब हांगा. आतां आमी सकयल वयता आनी सकयल्यान तुमकां व्यू दाखयतलो हांव. कसो दिसता तो पळोवपाक मेळटलो. आनी लोक हे सगळे सकयल वयता. वयले सायडींतल्यान डॅमाचो व्यू दिसता आनी सकयल्यान उदकाचो फ्लो पडटा तो दिसता. आनी हें सकयल सगळें आसा तें गार्डन, पूण तें तुमकां आतां रातचें विजीबल जावपाना. आमी आतां मातशे लेटशे पावले आनी तुमकां पळोवया मेळटा जाल्यार पळोवपाक. लायट चड करून बंद जातली आतां. तरी पूण हांव ट्राय करता बेगीन वचून मातशें पळोवपाक मेळटा जाल्यार. हांव आतां मातसो धांवत वयता की व्हिडियो काडपाक मेळटा जाल्यार पळयता, नाजाल्यार मागीर बंद जावपाचे चान्सीस आसा. तुमी कंटिन्यू रावा व्हिडियोन, तुमकां दिसतलें बरें क्रेजी वायब्स सामकी. तुमी पळोवपाक शकता क्रेजी वायब सामको पावरफूल दिसता, ब्युटिफूल. वाव, तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता की सामको क्रेजी व्यू आसा. वयल्यातल्यान उदक पडटा आनी सामकें तितल्या प्रेशराचेर उदक पडटा. आनी लायट शो सामको पावरफूल दिसता.
हांव फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ काडपाक गेलो डॅमाची स्पेशली, पूण ते शूट करपाक दिनासलेले. पूण आयज बरो चान्स पडलो की व्हिडिओ शूट करपाक मेळ्ळी म्हाका. तुम्ही हांगा पळोवपाक शकता की लायटीचो शो कसो केला तो. वयल्यातल्यान लायटी घातल्या आनी सामकी कूल दिसता रे, वायब सामकी बरें आसा. आनी वयल्यातल्यान ते सर्कल आसा उदक पडटा ते वयल्यातल्यान, आनी सकयल्यान आसा ते उदक वयल्यान पडटा ते दिसता सायडींतल्यान. तुम्ही पळोवपाक शकता की कितले प्रेशराचेर उदक पडटा आनी कलर्स लायटीचे खातीर भरपूरच बरें दिसता पळोवपाक. आनी हो फ्लो पळया कितलो आसा तो. आनी सकयलूच तुमी पळोवपाक शकता. हांव ट्राय करता, मोबायल पयलीं एडजस्ट करता, मोबायल पडलो जाल्यार मेळपाना. कितले प्रेशर आसा पळय तेका. म्हाजो आवाज येतलो काय तुमकां खबर ना, कित्याक उदकाचो प्रेशर आसा. आतां आमी घरा वयता आनी हांगा सगळो लायट शो बंद केल्लो आसा. आनी आतां जाल्ली आसा 9:15 समथींग जाल्या आनी 9:15 म्हणल्यार हांगा लायट शो ऑफ करता. आनी तुमी व्हिडिओ पळयले म्हणून थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.